माझे पुलिसांनी पुलीस डिपार्टमेंट आमचे सालिगांव पुलीस डिपार्टमेंट सोरमणाची झर आसा झरी मातशी रावंड मारचे ते कोण ड्युटी खात्यांनी कंटिन्यू आफ्टर 6 o'clock कंप्लिटली बंद करचे की आमी बोडी मारतले एक दीस ते हांगा आफ्टर 6 o'clock आमकां हांगा उदकान देंवलो कोण नाका बाय चान्स मेलो बिलो जाल्यार मागीर आमचेर जाल्लें पण बोर्ड मारता प्लस नो अल्कोहोल बोर्ड मारतले आमी शुअर कित्याक आमी ते उलयल्ले पंचायतीन सो आतां ताका सांगता जर स्थायीक ना चड आमचे येना कोण लोकल कोण चडशे आमचे हांगाले येना सरावंडींग एरियेज जावं आराडी वड्ड्या हे चड भुरगे येतात हांगा न्हांवपाक कांदोळे भायले भुरगे येतात सो लोकल आमचो हांगा आतां हे आमचे थोडेशे लोकल कोण ना लोकल कोण येना आमचे चडशे सो हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता पयलीं की जर तुमी झरीर सालमोना झरीर न्हांवपाक एन्जॉय करपाक येतात जाल्यार प्लीज तुमचे जे अल्कोहोल बाटल्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो बियरचे कॅन्स कितें आसा ते प्लीज झरीच्या भायर दवरात झरीच्या कंपाउंडान पिवंक बसोंक नाका आमी आतां पंचायती थ्रू पुलिसांक लेटर करतले एज अ सरपंच आमचो डेली रेडी आसता बऱ्या कामाक सो सरपंच आमचो लेटर काडटलो आनी इमिडिएटली जाता तितले बेगीन आमी पुलिसेक धाडटले सो तुमी एक पेट्रोलिंग करा आमचे झरीचेर म्हणून सेक्युरिटी गार्ड ना CCTV कॅमेरा घालपाचे तुमचे कितें विचार आसा आमचे एक विचार आसले झरी की एक CCTV घालपाची पूण एज पर लोकल कन्सर्न आमचे देवूळ लागीं जा श्री शरवणी देवीचें देवूळ आमचें लागीं जा आनी ती कितें जाता एक म्हण हाका आदली एक रिती रिवाज चल्लेलो आहा की ती न्हांवंक येता झरीचेर आनी न्हाता धुता आपणाक साफ सफाई करून आपल्या घरा वयता ती परत सो ताका लागून ते रातचे हांगा कॅमेरा लावप हे थ्रू म्हाजेच मनांतसून ते म्हाका एक हें जाता कित्याक सूट जायना कित्याक मानता CCTV जायच हांगा भुरग्याक जावं शकता एक्सिडंटली म्हणून पूण CCTVची आमची आयडिया ड्रॉप करतली आनी कितें आहा जावं पंचायतीन उलोवन कितें सुटाव करतलो हांव सेक्युरिटी बी दवरपाक हांव हो सरपंचा कडेन आमच्या पंचायती कडेन डिस्कस करतलो इवन हांव आमच्या पब्लिका कडेन डिस्कस करतलो आनी ते कितें म्हणटा तें हांव आयकतलो आनी मागीर आमी तेचेर सुटाव घालतले पण तुमी आतां म्हणटात सर न्हू हांगासर तुमच्या गांवाची देवी आसा ती रातची येता न्हांवपाक येता ताका लागून आमी हांगासर CCTV व्हेलना पूण दिसभर हांगासर तेजे हळशीक जाता लोक येवन न्हाता ते तळेन कशें न्हाता ते तुमी जाता पयले आसता हेचेर तुमचें कितें आसतलें एक हांव हेचेर हांव जाता इतलो बेगीन म्हणजे इमिडिएट एक्शन घेतलो की हें जें घडलां पयलीं घडटालें तें हेच्या फुडें घडोवंक जायना म्हणून कितें सांगूं सोदता हांव सरपंच विकास रेमेडू सालिगांवचो हांव सांगूंक सोदता हांवें खूब फावटी हांगा जिमचे रावंड मारल्यात आतां पावस हो पडलेल्याक मातसो पावोंक ना पूण ताका हांवें बालूक सांगला वॉर्ड मेंबराक ह्या वाड्याच्या तूं कितें हें जालां कितें जालां जाल्यार रावंड मारून नितो कर म्हूण आनी तो नितो कोत्ता आतां हांव नको आयज मातशी एक रास या पूण पावसूय पडटा दिसांनी बरोच पूण लेबरी ताका मेळोंक नासलें व्हरोंक पूण ताणें तें नितो केला हांवें सांगलेलो पर्यंत दोन नाका म्हणलें कितें आसत जाल्यार तुजी जबाबदारी तूं वॉर्ड मेंबर ह्या वाड्याचो आनी तो काम करता खूब वाड्यान पासून तो कितें आसत जाल्यार रोखडेंच करता लेबर पासून मेळोन ते खंयचे पयशे आपले पासून घालून हाडून तो कामाक करता आनी आमी ताका हेल्प करता हें सांगपाक करपाक आनी आमचोय तेंको आहा हांगा नजर मारपाक कित्याक आमी आदीं दिसतान हांगा येताले हांव खूब वर्सांसून मेंबर 95 हांव मेंबर आहा सरपंच आहा मेंबर आहा हें आहा पूण हांवूय रावंड मारता खूब आतां चड हें पावसाक लागून चड हें दिसना पूण आतां हांवें ताका पोत्तून ऑर्डर दिल्या की हांगा ही झाडां बी मातशी भितर सल्ल्यान ती क्लीन कर आनी लेवल कर म्हणून मातशी आनी आमी हाची नदर धरून हें करतले पळयतले सरपंच सर 2022 हाजे ह्या स्प्रिंगेचे रिनोवेशन केल्ले बाय टुरिझम डिपार्टमेंट आनी आयज आमकां पळोवंक शकता की हांगाचे लायटी पॅटर्न हाचे कितें म्हणलें लायटी पॅटर्न कनेक्शन दिवंक जाय कनेक्शन दिवंक लावया ना बुलोव हें पयलें कनेक्शन दिलें न्हू कित्याक हांव चिंतता जाता तितले बेगीन हांगा आफ्टर 6 o'clock स्पॉट नाका आमकां तो गोळ्या कितें म्हणटा तें हांव आफ्टर 6 बंद टुरिझम स्पॉट नाका हांगा ते आफ्टर ते पोंड जाल्लें आहा उदक भरलेलें आहा बाय चान्स कोणी भुरगीं देया कोण तरी आसतलो प्रोटेक्शनाक ताचो कोण आहा मस्ते भुरगे आसतातूच मुद्दाम येतले पिवंक येतले बसतले खातले पियेतले चान्स बाय चान्स एक्सिडंट जालो सो आमचे सरपंच कितें म्हणटा तें हांव पळयतलो मिटींग घालतलो पळयतलो आनी वयतलो जाता तो बेगीन आफ्टर 6 o'clock हांव केसरवा खंय झर आहा ती अशी दिसली बंद करता केन्ना वचोंक ना पूण आयकला सो तोच एक आयडिया घेवन आमी सरपंचाक बी सांगून हांव त्यो पास करून येतलो पूण तरी आसतना आमोरी पासून किंवा 7-8 जायसर
लायटीचे आसप गरजेचे आसता कित्याक संक जरी बंद जाली हेवटेन सरावंडींग कोण भोंवपाचो रावचो ना असो तरी बिजनेस जालो ना कारण रायल्यात जोडी लागीं स्लोच्या उपरांत नासलेले बरे कित्याक हांव फोन करता परतो गेली कितकीच वर्सां आतां हांव आमचो जल्म हांगा जाला आमकां लायटी नासल्यो कांय नासले आमी आमचे 7 येयले न्हाताले पयलीं वयताले की आतां डेयाक ट्युरिस्ट ना आफ्टर 3 months हांगा कोणूच येयना आफ्टर पावस गेलो सगळे काबार हे फक्त आतां पोंड उरला ही नांवाची झर न्हू आमी स्प्रींग म्हणटा स्प्रींग मनीस पयलो फोटो काडा आदलो काडा तो घालून पळयात ताका स्प्रींग म्हणटाले आमी स्प्रींग उरोंक ना आतां ते पोंड जाला आतां सो हेचे नो डावट हेचे बेस्ट वे 6 o'clock बंदूच करपाची ओके पूण ही आतां जर तुमी आतां कोण जाला म्हणटा पयलीं तळी आसली म्हणटा पूण ही अशी तळी आसा ही एक औषधी तळी हेचें उदीक हें आसा पळय ते न्हाल्या उपरांत जावं हें जाल्या उपरांत ह्या येवपाचें मन आसता तितून कितें तरी हेचेर शरिराचेर परिणाम जातालो एक कितें आसलो बरो नासलेलो मनीस बरो जातालो अशी आसा आनी अशें खूब जाण सांगतात हेचेर कितें म्हणटा एक म्हण आमची गोंयकाराची ते पद्यार मेले उणे गेले तीच गोश्ट हांगा जाल्या हांगा हें उदक तुमकां दिसता इतलें इजी आहा आतां दिसता बरें बरें पूण हांगा वयरूच गार्बेज प्लांट आहा आमचो व्हडलो आमी भोगला आमी पळयलां हें उदीक एक टायम अशें आसलें आमचे आवय बापूय आमकां नांव हाडटालो जोरा जोर येयलो हांगा येयले हाडटाली हांगाच घर आमची जोर येवं हुरूर येवं फुगांव येवं सगळे कसले कान दोळे दुखता कान दुखता सगळ्याक आमकां हांगा हाडटाली पयलीं आनी आतां हेंच्यांनी सिमीट घातला सगळे वटेन सिमिटाचे वॉल घातल्या सिमिटाची पोंड केलां ते सिमिटाचे आतां सगळे कॉन्क्रिटायझेशन केलां तेजे बद्दल सांग उरता की हें उदीक म्हणटात न्हू आदले भशेन ते थंय रावंक ना झिरो तेतून जे कितें घडलां तें सरकारच्या हितून घडलां सरकारच्या हितून घडला सरकारान केला पण अशें म्हणूंक शकता की सरकारान ही तळयेची वाट लायल्या अशें म्हणना हांव सरकार वाट लायल्या पूण जे कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो जो मनीस जो लोकल आमी जेन्ना अप्रोच जाल्ले थंय आतां कोणूय आसलो जावं बाय मिस्टेक जाता रे सरकारच्या खातीर कोण उलयत ना हय मरे कितें कॉन्ट्रॅक्ट करच्या पयशा ती पेसोळाची झर पळय नेचर कशी आहा थंय दवरलेली न्हू आनी थंय वॉल बांदल्या व्हडल्यो दोन वटेन सो उदीक खंयचे येतले वॉल आसलेले गिमान पावसान फक्त 4 म्हयन्यांनी उदक काबार सोंपलें पळय कितें म्हणटा ते पळयलां तुमी म्हणून वॉल बांदल्या दोंगराक कोण वॉल बांदिना जी आहा ती फातरां पडो झाडां पडो मोडो तोडो ती आसूंक जायली पण ते जावंक ना सो हांव अगेन्स्ट गव्हर्मेंटचें उलयना पूण सांगता जे घडलां न्हू तें वायट घडलां हांगा